मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकारान अधिकाऱ्यांबरोबर घेऊन केरी ते पालये रस्त्याची पळोवणी केली। पीडब्ल्यूडीच्या जमिनीर व्यावसायिकांनी अतिक्रमण केला, ते काडटले पण घरांक जाता तितली राखण दिवपाचो यत्न करतले, आमदार जीत आरोलकारान सांगले। पळयात संदीप कामोलकाराचो रिपोर्ट। माझ्या फाटल्यान तुमकां दिसता तो केरी टू पालये जो रोड हो एक्सटेंड करपाचो आहा, वायडनिंग करपाचो आसा, तेच्या खातीर आयज सगळी डिपार्टमेंटां हरमाल पठाराचेर तशेंच आगारवाडा पठाराचेर येदो तेंच्यांनी सगळें चॅक केल्लेलें आसा की खंयची घरां वयतली, वायडनिंग लेंथ कशी आसा, कितले मेरेन एक्सटेंड करपाक रोड मेळटा, ते सगळें करपाच्या खातीर आमदारा सहीत सगळे ऑफिसर्स येयलेले आसा। हो जो रोड आसा केरी टू चोपडे हो सगळो वायडनिंग तेन्नाचे चीफ मिनिस्टर लक्ष्मीकांत तेणें सुरवात केली, पण तेच्या उपरांत तो रोड तसोच उरलेलो। तेच्या उपरांत 5 वर्सां सोपते आसलेले, दयानंद सोपते तेंच्याय कारकिर्दीत हो रस्तो जावंक नासलेलो। म्हणजे ती 5-10 वर्सां तशीच गेली आनी आतां परती ताणें फुडाकार घेतलेलो आसा की हो रोड केरी टू चोपडे पर्यंत सगळो वायडनिंग करपाचो। तेच्या खातीर आतां सगळे ऑफिसर्स येवन जी सायडीच्या जी घरां आनी फुडें एनक्रोचमेंट जितले केल्लेले आसा ते तांकां अवेर करच्या खातीर आतां ही मिटिंग्स सगळ्या हेचेर रस्त्याचेर जायत आसा। जे मेन स्पॉट आसा जे आगारवाडा म्हण, मांद्रे म्हण, हरमल म्हण, आतां हेच्या फुडें पालये हे जंक्शन पालयाचे पठार आसा आनी हेच्या फुडें आणखी केरी वयतले आनी सगळ्या पंचायतींतल्या सरपंचाक आनी पंचाक आपोवप तांकां अवेरनेस घेवप जाल्लो आसा। हो रोड जावपाची ही काळाची खरी गरज आसा, रोड जावपाक जाय, त्या खातीर हो प्रयत्न चालू आसा। आतां पळोवया जीत आरोलकर कितली बाजी मारताली, कारण हेच्या पयलीं 2 MLA ट्राय केलेली आनी कोण आतां कंप्लिशनाक कोण व्हरता ते पळोवया। बॉटलनेक अशें खूब आसा की मांद्रे एक आहा, हरमल एक आहा, मांद्रे मदल्या माजर आहा आनी हरमला तिटेर आहा। ऑलरेडी थंयसरले जे स्थानीक आहात जे बिझनस करतात तांकांय खबर आहा कितलीशीं वर्सां जालीं एनक्रोच म्हणजे आमी एनक्रोच केल्ले आहा, पीडब्ल्यूडी जमनीर आहा आनी डेफिनेटली जे आसात ते वयतले। हांवें म्हटलें स्थानीक जे रावतात जे घरांक तांकां न त्रास करता हे गोश्टी जातले, पूण एनक्रोच करून कमर्शियल एक्टिविटीज करतात तांकां खंय ना खंय एडजस्ट करचें पडटलें आनी आमचे कडल्यान जाता ते प्रयत्न करतले तांकां खंयच्यान ना खंयच्यान कम्पन्सेट करपाक। केन्नाच्यान काम सुरू जालें? एका म्हयन्यांतल्यान काम सुरू ना, एका म्हयन्याच्यान आमी डिमार्केशन स्टार्ट करतले। हांवें पंचायतीक रिक्वेस्ट केला की डिमार्केशन जेन्ना करता तेन्ना तुमी स्वता रावन तांकां डिपार्टमेंटाक एक सपोर्ट दिया, कित्याक जेणे करून काम इजी जातलें आनी ते जाल्या उपरांत नेक्स्ट मंथ म्हणटात ते आमी एनक्रोचमेंट काडपाक सुरवात करता। एक पंचायत म्हणून आम्ही तांकां मदत करतले आणि सगळे जे आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे जे आमचे नागरीक आसा तेंच्यांनी ह्या वायडनिंगाक सपोर्ट करचो। जेका कोणाक डिफिकल्टीज आसा, जेन्ना आमी आतां सांगला त्या पद्दतीन आतां पयले तेंचें डिमार्केशन आसतलें, त्या डिमार्केशनाक कळोन येतलें की खंय खंय एनक्रोचमेंट जाला आनी कितें तें। त्या टायमार आमी प्रत्येक आतां आमचो गांव आसा मांद्रे, सो एज अ सरपंच म्हणून हांवें तांकां एक रिक्वेस्ट करतलो, तांकां कन्विन्स करतलो। तांकां जर कितें चड एक फडको बसतलोच तांकां, पण तांकां एक प्रयत्न करतलो की सरकारा मार्फत जर तांकां कितें जर कंपेन्सेशन मेळटा, कितें रिहेबिलिटेशन मेळटा किंवा तांकां एक प्लॉट मेळटा सरकारी जमिनीर, जाल्यार तोय आमचो एक प्रयत्न आसतलो। आणि सगळ्या ग्रामस्थांक हांव आमच्या मांद्रे मतदारसंघात किंवा आनी इतर चोपड्या आगारवाड्या जे आमचे नागरीक आहात तांकां रिक्वेस्ट करता ह्या वायडनिंगाक तेंच्यांनी सपोर्ट करचो। तांकां जर प्रॉब्लम कितें आसात एज अ मांद्रेचो सरपंच म्हणून मांद्रे गांवांत कोणाक जर कितें प्रॉब्लम आसा आमी तांकां सदैव हेल्प करपाक तयार आसा। सो एनक्रोचमेंट खूब रस्त्यार येयल्ली आहा, तेंचे कितें जातलें? आता एन्क्रोचमेंटाचा विषय येयला जसं प्रशांत नायक माझ्या ऑलरेडी उलयला की डिपार्टमेंटान एन्क्रोचमेंट केले 5 वर्सां पयलीं तेणी केले, तेच्या उपरांत खंय तरी लोकांक अशें दिसता की कोणी तरी केलें एन्क्रोचमेंट, खंय तरी एक आपले धाकटे शॉप केलें नाजाल्यार आनी कितें केलें, तांकां कोणी विचारलेंच ना, तांकां खबरूय ना। थोड्या गजाली तांकां खबरूच ना, सो ते जाल्यार ते करता पोट चलयतात। आतां खंय तरी 5 वर्सां उपरांत जेन्ना वायडनिंगाचो विशय येयलो
आतां खंयचे एन्करेजमेंट जालें तें आतां काडूंक जाय थंयसरले. आतां खंय तरी ते लोक अशे दुखावले वयतले की बाबा तेंच्यांनी इतले 5-6 वर्सां 10 वर्सां केले, डिपार्टमेंटान कोणी खंय विचारूंक ना, तांकां खबर ना की बाबा रोडार इतले येयला पण असो ह्या एक्वाजिशनाक वयता हें कोणाक कांय खबर नासलें. सो ते आतां खंय तरी दुखावतले, आमकांय खंय तरी तेंच्या वांगडा बसून उलोवन कितें तरी कॉम्प्रमायज करून तांकांय कितें तरी कॉम्पेन्सेशन करचें पडटलें. गोवा 365 खातीर संदीप कामुळकार, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर.